भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें नांव समका येवं. तुजी कशी सरकार सुता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां आर्केंजल मायकल सगळ्या संत भक्तांनो आज पडून देवदूतांनो मोरये आमचे मोगाळी माई आमचे खातीर माग. आयचो दीस जेजूच्या मोगान आमची काळजां लासूं दी. नमान मोरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता श्रेम दस्तेव आंस्तेव फोदुशे जेसू. भगवती मोरये देवाचे माई आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. जाणेकले म्हणया आमी हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत मानता आणि पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत मानता आणि पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पातयेता. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुझे मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव कश्याच्या दाराची फोड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवचो सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला स्वर्ग आनी संवसार तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवळीता. सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तू बाय भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आता आनी सदा दोंगरार तावन जेजू सकला देवतस व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. तो व्हड एक कोडकार येवन ताचे मुखार पडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षणच ताचे कोड नितळले. तक्षणच ताचे कोड नितळले. तक्षणच ताचे कोड नितळले. तक्षणच ताचे कोड नितळले. दोंगरार तावन जेजू सकला देवतस व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. तो व्हड एक कोडकार येवन ताचे मुखार सरपडलो
आणि म्हणालो साहेबा तुका मौन असल्यार तुझ्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळे म्हाका मौन आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचे कोड नितळले. या वेळा सकाळीच्या वेळा आम्ही आमकां सुमयेचे समर्पित करूया. त्या कोडकारा बरी त्या सुमयेच्या मुखार आम्ही सर पडूया. या सकाळीच्या वेळा आम्ही त्या सुमय अर्घा दिया, त्याला स्तुती करूया, त्या वाकणया. तो दीस ताणें आमकां फोव केला. त्या दिसा आम्ही सोलोंक जायती वाट तसो सुमी जेजू क्रिस्त आमकां दाखोवन दी. आमची अस्कताय, आमची अडकळ्यो, आमचे उणेपण, आमचे असमाधान आमकां सोडून सुदी. सुमया आम्ही सोलोंक जायती वाट आज तू आमकां दाखय. हांवें सोलोंक जायती वाट तू आमकां दाखय. हांवें सोलोंक जायती वाट. श्रद्धाक महेशेक अभेदनगो दिसाक 3 पटी तुका आराधन करता आसतना जेन्ना रायच्या हुकम्या उज्यान उडोवची परवानगी मेळ्ळ्या वेळा त्या उज्यान पडटा आसतना तुज्या दुतांक दान तुवें तांकां राखलाय आणि सांबाळलंय. या सकाळीच्या वेळा वैसम्या असल्या परिस्थितीत पडोंक वेता आसतना तुजी काकूत म्हाका वेंग मारूं दी. तुजी दैवी सकत म्हज्या जिवितांत देवून येवं दी. हांवें सोलोंक जायती वाट आज म्हाका तूं दाखय. तुजे महान काकूट आज म्हजेर देवय जेजू तुज्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर म्हणून तुजे परतून आणि परतून मागता. दोंगरार तावन जेजू सकला वोड वोड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. जवळ एक कोडकार घेऊन ताचे मुखार सरपडलो आणि म्हणालो साहेबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळे म्हाका मौन आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचे कोड नितळले. वैसम्या हो सकाळीचो वेळ तुका अर्घा दिवचो, तुका वाकणचो, तुका दिनमासो. सुमे हर एका वेळार तू तुझ्या भुरग्यांची दया दाखोवन आसाय, काकूत करन आसाय. आमी सोलोंक जायती वाट हर एका दिसा तू आमकां दाखोवन आसाय सुम्या, दाखोवन आसाय सुम्या. ह्या सकाळीच्या वेळा तू म्हाका आपोवन आसाय. जेन्ना रुकार आसल्या जाकेवाक म्हणा लागली जाकेव शकला देव. सुका काट्यार बसून आसल्या मातेवाक तुवें म्हळें की मातेव ये म्हज्या फाटल्यान वय सुम्या. ह्या सकाळीच्या वेळा तुजो ताळो म्हाका आयकू आनी तुजे थंय एक सव रागो. सामुएल भुरगो आसता आसतना 3 पटी सामुएलाक तुवें आपयलाय सुम्या. ह्या सकाळीच्या वेळा तुजो ताळो आयकून तुज्या सांगाता जीव तुजे थंय एक सव आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून तावडा मागया. जेजू वैसम्या जेजू या सकाळीच्या वेळा जेजू म्हाका तूं आपयता असा वेळा जेजू तुज्या मोगाची भरती म्हाका लाभय जेजू. हर एका पिडेसाचे तुजी दया दिश्ट लावन आसा. आज बँकाचे लोन भरूंक आसा, कश्ट आसा, इंटरव्यू आसा, मेडिकल आसा, ऑपरेशन आसा, डायलिसीस आसा, किमो आसा. जेजू आज तुजे महान सकत तुझ्या भुरग्यांचेर वतय सुम्या. आज जेजू काकूत कर, तुझ्या रक्तान नितळ कर, सगळ्या वायटात निवार जेजू. तुझ्या स्पिरितान भर जेजू. तुझे महान पदवी तुझ्या भुरग्यांचेर देवय जेजू. जेजू जेजू हातून आसल्या हर एका पिडेसाचेर कश्टातल्या पिडेसाचेर कोणा एक्सिडेंट जाला, कोणाक आज सगळे आर मारला, कोणा हार्ट अटॅक झाला, त्या जण एकल्याक तुझ्या मुखार उबा हाडटा. तुझे काकूत ताच्या जिवितांत देवून येवं दी, तुझी पदवी त्या जिवितांत देवून येवं दी. हालेलुया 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 हालेलुया. We worship the Lord. Hallelujah. We thank you Jesus. We glory.
worship you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. आम्ही घेऊया आईच्या सकाळीच्या वेळा अपूर्वाईचे उतार. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 आम्ही ऐकला. जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशाक त्या साध्य वय. हर एक गडिता हर एक चिंता आपो जाफर हर एक वेळा जिवितान आमकां साथ आमकां दोन म्हणा. आम्ही कन्फ्यूज जावचे वेगी, आम्ही दुबावचे वेगी, म्हज्या मोगाचे न्हू जायत्या पोटी आम्ही ह्याच रितीन सगळ्याला पडटा. आज बापूर्व चिवता मनशाक असाध्य वय. तर साध्य कोणाक जावन आसा? साध्य तुका आनी म्हाका रसल्या देवाक मात्र. देवाक मात्र. ह्या पूर्वेची टेस्टमनी ह्या स्वत्र आमी घालता. कित्याक म्हळ्यार हांव रुसीबाना रिट्रीट दिवंक गेल्लो वेळार जायती भाव भयणी त्या सुवातेर जायत्या लोकांनी कॉल केले. थोडी रुमां थोडी आसता खातीर जायत्या लोकांक रजिस्ट्रेशन करून ह्या 3 दिसा रितीन भोव आपुरबायन हांवें एक पळयलें की ह्या 3 दिसा रितीन वर्ड ऑफ गॉड सांगच्या पयले तुमी वाचते आसा. साम 121 म्हणल्यार पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे. साम 130 म्हणटा आसतना गुणायेंत हांव सर्वेस्पर हांव तुका उलो मारता. हर एक वर्ड तुमच्या जिब्यार आसा. ते एक परते देवाचे देणे. ते परते म्हाका इतली खुशालकाय भोगली की रियली कित्याक म्हळ्यार आज आमच्या जिबे देवाचे उतार आसा. गाळी शिरा पुणे सरा जांफ्रो जांफ्रो नेगेटिव्ह सोडून गेला जांफ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार. तातूंच आमी बळवून सांगू आसा. तातूंच सगळ्या 3 दिसा हांव पळयता सगळे वर्ड ऑफ गॉड उसारता. आनी टायमाच्या पयले येवन हॉलांत बसताली आमोरी तेर्स भक्तीपूर्ण येसू म्हज्या मोगाचेर देवाचे वर्ते देणे. मॅथ्यू 6:33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे रास खंयचे? शांती, समाधान, बेसांव, मागण्याचे जिवीत, पवित्रता भरलेले जिवीत, बळवंत समेते रावचे जिवीत. हर एक देवाच्या उतराचो आधार सोदचे जिवीत. जाफरो मनशाचो आधार सोदून आमी सकयल पडल्या. देवाचो आधार सोडलो तो कोणूच सकयल पडना. पडल्या बरी जातेले पडचो ना तो पडचो ना. कित्याक ताका देव राखता, देव सांबाळटा. एकडें वाचचे आमी जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 आमकां म्हणटा की जकारिया प्रवादी पुस्तकांत 22:2 आमकां अशें म्हणटा, हांव जातलो तांच्या भोवती एक उजाचो पागोर. उजाचो पागोर. एका व्यक्तीनं जस्ट म्हाका मेळोवंक आयिल्ल्या एक व्यक्तीनं त्या सुवातेर दिल्ली टेस्टमनी. ब्रदर हांव आनी म्हजी होल फॅमिली एका पैण्यार वचून आसल्या आनी मुखार तावन ट्रक येताले तेचे ब्रेक फेल जाले आनी आमच्या गाडये लेगीत येता आसतना आमच्या गाडये मारूंक ते ट्रक आशेत आसतना आमच्या जण एकल्याच्या तोंडान जकारिया 2:9 एकच वर्ड सगळे वर्ड आतां बोपमान आमी उसरले. हांव जातलो तांच्या भोवती एक उजाचो पागोर. उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताची मोदे आसतली म्हजी महिमा. सगळे आमी उसारल्या. म्हजी 2 जाण भुरगीं हांव आनी म्हजे बायल जेन्ना गाडयेर ओडता आकांतांत म्हणल्या बरी उसारता आसतना लागीं येवची गाडी आमचेरच फोकस करून येवचे ट्रक कशे वाट बदलली कळीत ना. क्विकली टर्न जावन आनेका सायडीन वचून रावली. आमी सेफ जाल्या. मुकलो लॉरीचो ड्रायव्हर लॉरी सगळी लॉरी सेफ जाली. नाजाल्यार खडीन पडटाली लॉरी डॅमेज, नाजाल्यार आमकां मारताले आमी डॅमेज मरताली आमकां कळीत ना. वर्ड कितें आमची पातयेणी आमचो भरोसो यूट्यूब चॅनल शाश्वत न्ही. या प्रकाश या 100 वर्सां आमकां देवान अवकाश दिलो. म्हज्या मोगाचेर 100 वर्सां देवाचो रास देवाचे उतार आमी रिपीट करन आसा. आमी कोणी ह्या संवसाराची शाश्वत न्ही जाल्यार एकलो तो शाश्वत जावन आसा. म्हज्या आनी तुज्या खातीर खुर्सार मेल्लो तो सोमी जेजू क्रिस्त जावन आसा. त्या खातीर हे 2 संगती आमच्या गमनान हरिगळत त्या 2 संगती वयर आमच्या जिवितान आनी चड गूण रितीन आमी अनुभव करचे. एक उतार देवाचे आनी येवकरीस. कित्याक जॉन 6:51 म्हणटा की हांव सर्गीत हांव देवान येयलो जिवो उंडो जिवो उंडो. प्रत्येक तर जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 एगडी वाचचे आमी. जेजून तांकां सांगलें हांवच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशीन येता तो केदीच भूक येवचो ना. सोम्या लागीं आयिल्ल्या व्यक्तीची तान भूक थांबयता. कित्याक ताचे जिविताची जर
ताचे जिविताची जर पळा म्हजे सरशीक येता तो केदीस मुख्य वचना म्हाका सत मानता तो केदीस ताने वचना म्हाका सत मानता तो केदीस ताने वचना आमची तान भूक एकल्या द्वारे मात्र आज भागोंक या थांबोवंक शकता तो जेजू जावन आसा तो जेजू जावन आसा म्हणजे मार्क चॅप्टर 5 वर्स 41 प्रत्येक तना जायरस आपले भुरगे मरणाचे तणेर असले कठीण पिडेन असले जायरस जेजू लागीं आयलो जायरस जेजू लागीं आयलो जेजू म्हणालो लोगी पळय म्हजे तूं कठीण पिडेन आसा जेजू म्हणालो हांव तुज्या घरा येता वाटेर म्हज्या मोगाच्यो लेट चलो 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री मेळ्ळी लोक मेळ्ळो घरा वेच्या पयलेच हे भुरगे मरण पावले जेजू म्हणटा गुमान करिनाका ताणी सांगल्या उतराचेर आज गुमान करिनाका जेजू जायरस घरा गेलो 12 वर्साच्या त्या चलयेचो हात धरून म्हणालो की दलिता कुम प्रत्येक तर तक्षण हे भुरगे उठले म्हज्या मोगाचेनो मनुष्य असाध्य सोम्याक साध्य मनुष्य असाध्य सोम्याक साध्य जावन आसा परतून वाचे आमी जॉन चॅप्टर 11 वर्स 39 जायरस मोरोन लाजरस मोरोन 4 दीस जाले त्याच्या कुडी गाणे तली म्हज्या मोगाचेनो जेजू लाजरसच्या फोडाले गेलो आणि म्हणालो की लाजरस भायर 4 दीस कुसल्या कुडीक म्हज्या मोगाचेनो मनुष्याच्यान जायना देवाक साध्य जावन असले कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा ही 2 गणितां हांव तुमच्या मुखार दवरता मनुष्याक असाध्य देवाक सरसंगती साध्य आयचे तिसरे आमी गणिताचेर या 1 सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 10 1 सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 10 कित्याक म्हळ्यार हान्ना भुरग्याचे देण्यानातले उतर प्रायचेर ती पावली तसल्या वेळा देवा म्हाका दुका गळयतना देव मनशाक असाध्य जावन आसले देवाक सरसंगती साध्य जावन उतर प्रायच्या वेळार देवान हान्ना भुरग्याचे देणे दिवनागी तिसरी गणित हे जावन आसा चौथे गणित हे जावन आसा म्हज्या मोगाचेनो डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 31 32 7 सिंहामध्ये 100 दीस दानियल त्या सुवातेर आसलो 7 सिंहाचे तोंड खंयच्याय मनशाचेर बांदूंक जाता असले की ओन्ली देवाचेर मात्र ते साध्य आसा मनशाक असाध्य वय देवाक सरसंगती साध्य जावन आसा पळय परतून आमी म्हणटा एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 21 दर्यो कोणाचेरी विंगड करूंक जायनातलो ओन्ली देवाचेर मात सगळ्या इस्रायल भरचेक सुक्या धरणी वयल्यान पाशार करूं ओन्ली देवाचेर मात्र साध्य जालें मोशेक म्हणटा की तुजी बेतकाटी दर्याचेर मार कित्याक हांव तो दर्यो विंगड करता मनशाक असाध्य देवाक सरसंगती साध्य तर आज हे 5 गणितां हांवें तुमच्या मुखार दवरली बायबलाची कोटेशन आज मनशाक सगळे असाध्य देवाक सरसंगती साध्य हे हांगा अपूर्वाची टेस्टमनी तुम्ही आयकता त्या वेळा म्हज्या मोगाचेनो हे टेस्टमनीचे म्हणटा की ही पळय म्हज्या गांवाचे कांयच नातले गॅरंटी डॉक्टर सगळे आशा सोडली आणि देवान असाध्य म्हणले कांयच ना देवान ह्या म्हज्या गांवाक परतून रेस केले आमच्या जिवितांत आशा सोडल्या वेळा आमच्या जिवितांत टोटली ना म्हणल्या वेळा जेन्ना फेडअप जाल्ल्या वेळा आमी कांगाल जाल्ल्या वेळा सकयल पडल्या वेळा होप सोडल्या वेळा ते देव आमकां परतून उबारता त्या खातीर आज भरोसो दवरया हांव पळोवन आसा रेसिडेंस लोकांची एकएकाची पातयणी एकएकाचो भरोसो ब्रदर हर एका दिसा ह्या उतरान 100 वर्सां जावन देवाचें उतर आयकता आसा आमी 100 वर्सां जावन ह्या मागण्यांत भाग घेवन आसा 100 वर्सां जावन हे उतार आमी वाचता आसा जिबेच्या तकलेर देवाचे उतार आसा तर ते देवाचे उतार दोन तरेची तालवारी बरी न्ही गी Psalm 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून हर एका दिसा तुका आनी म्हाका तो बरें करिना गी आज वाचच्याच्यान चड आमची पातयणी देवाच्या उतराचेर आसूंक जाय भरोसो देवाच्या उतरार आसूंक जाय देवाच्या उतरांतय आमी एक जावन बळवून आसूंक जाय आज देवाच्या मोगांतय एक जावन ताच्या उतरान बळवून जावन आज ताच्या मोगाची दैवी सगत अनुभव करचे खातीर आमचे काळीज आमचे मोग आमचे जिवीत जेजूक आमी दिवया ह्या सकाळीच्या वेळा ताचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा
त्या उतरान आमकां सुटका सडवण वाचवी आशीर्वादा फौजते आसा. या सकाळीच्या वेळा ताच्या मोगाची भरती आमकां प्राप्त जावं दी. ताच्या मोगाची भरती आमकां प्राप्त जावं दी. हांवें सोलोंक जायती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू. हांवें सोलोंक जायती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू. हांवें सोलोंक जायती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू. सगळ्या वायटांतून म्हाका सुटका लाभय, कित्याक तूं म्हज्या मुखल्यार वेतय. दोंगर समतोल करताय, काश्यांच्या दारांची कूड करताय, लोकडाचे आडमे मोडून उडयते आसय, वैसुमे गुपित दिरवी आज तूं म्हाका कळीत करते आसय. तुज्या मोगाची भरती ह्या सकाळीच्या वेळा म्हाका प्राप्त कर जेजू. हालेलुया हालेलुया. We praise and thank you Jesus. Glory. Hallelujah. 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 We worship and praise you. Hallelujah. Glory, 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 glory. Praise you, Lord. Hallelujah. We worship and praise you. Glory. Thank you Jesus. Praise you. Hallelujah. Hallelujah. Oh सकळ सो दिस, सकळ सो वेळ घडी, सकळ दिस आशीर्वाद असो. प्रसवाचं कृपे जाऊ दे. सगळ्या बंदकडीत बंदडत काळोख चंद्राची पदवीत आज आमकां सुटका आनी सोडून प्राप्ती जाऊ दे. मोगाचेर आशीर्वाद असो, बेसम असो, दैवी सगळ्या भरलो दीस आमकां जण एकल्याक प्राप्त जाऊ दे. आज दनपरा 2:45 to 5 o'clock म्हणल्यार 4 o'clock आमच्या आराधनेक बेसम जाता. మరి 1 घंटो परतू जेरिको मागणे आमी करतले. जेजूच्या अमोलीक रक्त 3 दीस त्रिंदूक आसतलो. त्या सुखान आसतना वेळ आसली तुमी भाग घेया. आणि तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमी अनाउन्समेंट करना सांगू की ह्या 3 दिसांनी शुक्रार शनिवार आयतार जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली वर्तेक कन्वेन्शन जावन आसा. सगळें 9 ते 4:30 वरां पर्यंत ह्या कन्वेन्शनाक प्रत्येक दिल्ली आसली. जांफ्रो कोंकणी समजना तुमकां गोवन्स आयतार लँग्वेज कोंकणी समजना व्हडना इंग्लिशान सगळी रितीर कन्वेन्शन इंग्लिशान ट्रान्सलेट आसतले. सांगा एकामेकाक हे व्हड सांगता संख्यान पिडेस्त खातीर विशेष मागणे गरजेवंता खातीर रिणां रस्त्या खातीर विंगड समस्या वळख जाल्ल्या सगळ्या मागता आसतना भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष आराधना मागतले. हे व्हड संख्यान सांगा एकामेकाक. तशेंच आमच्या युरोप टुरांत आमकां 4-5 नांवाची गरज आसा. कोणाकी येवंक मोन आसत जाल्यार तुमी क्विकली वॉट्सॅपार नांव दाखल करा. आमची टीम तुमकां कॉन्टॅक्ट करतले. तशेंच म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा माग्या देवाची उतरां बळवून साया देवाची उतरां जिबे आनी क्रियात्मक जावं आसा. विनालय आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. हे विनालय रेसिडेन्सी रिट्रीट 28, 29, 30 वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. कित्याक म्हळ्यार हे 3 दिसा रेसिडेन्सी रिट्रीट आनी चड आमी सोम्याच्या मोगाचो अनुभव करियेत. ताच्या मोगा लागीं आमी एक सर येत. सगळ्या वायटांत आमी चड आनी चड सुटका जावन घेवन बोरो कुमसार पेकोणीचें आराधन आनी तशें सदांच 3 दीस मिसाचें बलिदान ह्या व्हड संख्यान सगळ्या तुमच्या गरजे खातीर ह्या 3 रितीन आमी मागतले. देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसावणी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्या जायत्या उपकारा खातीर अर्घा दिवंक आशेता. तिची पयली साक जावन आसा. तिचो घोव सप्टेंबर म्हयन्यांत बोटीर गेलो. थंय थोड्या दिसा उपरांत ताका कितेंय खायल्यार मोशन जातालें आनी तो कितें खावंक वचनातलो आनी तो जायते भियेलो. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पेटिशन घालें आनी मेळ्ळें देवाचें उतर ती आनी तिचो घोव कळनासतना दीस रात रिपीट करनासली. असा भितरान ताचे सगळे मोशनाचे प्रॉब्लम संपूर्ण रितीन गूण जाला. तो आतां बरो आसा आनी शिप्पार तो खावन पिवन बऱ्या रितीन ताचें जिवीत सारन आसा. त्या खातीर ती देवा काळजांत थावन अर्घा दिता. तिची दुसरी साक जावन आसा. तिची धाकली धूव थोड्या दिसां थावन पोटाच्या दुखे वरवीं कश्टून नासली. तिणें डॉक्टराकी कन्सल्ट केले पूण ती दूख उणी जावंक ना. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी पंगडा पेटिशन घाल्लें आनी मेळ्ळें देवाचें उतर ती कळनासतना रिपीट करनासली. तशेंच तांणी थोडे टेस्टीय केले आनी ते टेस्ट रिपोर्ट नॉर्मल आयला. ते डिवायन मर्सी थावन मेळ्ळें उतर ती सदांच रिपीट करनासतना ती ताच्या धुवेच्या पोटाचेर हात दवरून मागताली ती दूख उणी जावन दी म्हूण. थोड्या दिसा उपरांत ते दूख उणी जाली आनी तिची धूव आतां बऱ्या रितीन भलायकी बरी जावन आसा. त्या खातीर ती देवा काळजांत थावन अर्घा दिता. तिची तिसरी साक जावन आसा. तिचो नेफ्यू जर्मनीक वेचार आसलो. तो फर्स्ट टायम जर्मनीक वेचार आसलो.
तिने डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें की तसो नेफ्यू बऱ्या रितीन जर्मनी पावून दी आनी ताचे सगळे लगेज आनी ताचे सगळे सामान बऱ्या रितीन पावून दी म्हूण. देवाचे वडका कुळतीन तसो नेफ्यू बऱ्या रितीन जर्मनी पावला. थंय बऱ्या रितीन सेटल जावन ताचें सगळें काम तो बऱ्या रितीन करन आसा. त्या खातीर ती देवा काळजांत हांवन अर्घा दिता. अर्घान तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका सोमिया जेजू, आराधान तुका सोमिया जेजू. कीर्तन चॅप्टर 107 वर्स 13. आपल्या कश्टान तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मिरा रोड थावन तिच्या जिवितान देवान केल्ल्या उपकारा खातीर अर्घा दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा तिका चिकनगुनिया जाले, ताका लागून तिका जॉयंट पेन स्टार्ट जाले. ती डॉक्टरा कडेन गेलेल्या वेळार हे जॉयंट पेन ऑलमोस्ट 6 मंथ्सा खातीर उरता म्हूण डॉक्टरान सांगले. त्या वेळार ती भयण कठीण भियेली. तशेंच ती चिंतूंक पडली की कशें हांवें हें दूख सोंसून व्हरचें. दनपारां 2:45 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या डिवायन मर्सी कोंकणी पंगडाच्या मागण्यांत लायव्ह चॅटांत ती तिचें पेटिशन सदांच बरोवन आसली. अजा भितरान 1 म्हयन्या भितर तिची पिडा संपूर्ण रितीन गूण जाला. त्या खातीर ती देवा काळजांत हांवन अर्घा दिता. अर्घा तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका सोमिया जेजू, आराधान तुका सोमिया जेजू. कीर्तन चॅप्टर 46 वर्स 7. दळपरांचो सर्वेस्पर आमचे समे आसा, जाकोब आसो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. विल्मा म्हणली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर अर्घा दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका नोव्हेंबर 1 तारखेतावन कठीण पोटां दूख तशेंच खोंकली स्टार्ट जाली. ती कठीण भियेली कित्याक तिका नोव्हेंबराच्या 5 तारखेर कोलकत्ता कामा खातीर वचूंक आसले. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तशेंच दनपारां 2:45 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या मागण्यांत ती कळनासतना तिच्या खोंकले पासत तशें पोटा दुखी पासत मागून आसली. अजा पितरान तिची सगळी पिडा गूण जाला आनी ती बऱ्या रितीन कोलकत्ता वचून आतां फाटीं आयला. त्या खातीर ती देवाक काळजांत हांवन अर्घा दिता. अर्घा तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका सोमिया जेजू, आराधान तुका सोमिया जेजू. कीर्तन चॅप्टर 30 वर्स 10. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकुळत कर, सर्वेस्परा म्हाका पाव. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव मंगळूर थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर अर्घा दिवंक आशेता. तो भाव अशें म्हणटा फाटल्या 3 वर्सां थावन तो जॉयंट पिडेद्वारे कश्ट नासलो. कितलेंय वखद केल्यारय ती पिडा कमी जावंक ना वा गूण जावंक ना. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तशेंच ताणें दिलें देवाचें उतर तो कळनासतना सदांच दीस रात रिपीट करून ताच्या पिडे खातीर मागून आसलो. तशेंच दनपारां 2:45 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या मागण्यांत तो दिंबीगान ताच्या पिडे खातीर मागून आसलो. ताच्या लेटेस्ट रिपोर्टांत सगळें ताचें लिव्हर बरें आसा म्हूण आयला आनी ताका ती पिडा उणी जाते आसा म्हूण डॉक्टरान पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिला. त्या खातीर तो देवा काळजांत हांवन अर्घा दिता. अर्घा तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका सोमिया जेजू, आराधान तुका सोमिया जेजू. कीर्तन चॅप्टर 59 वर्स 9. म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे खोटे.